Namaskar and Yokar. Welcome to Journal Speak once again, and I am Dilip Prabhudesai here welcoming you. Today's program, Prudent Media's unique program in which I, a non-journalist, interviews two of Goa's leading journalists, is the topic of today's program is elections and the media. तर आयचे ह्या टॉपिकाचेर इलेक्शन्स आनी मिडिया ह्या टॉपिकाचेर आमचे कडेन भासाभास करपाक आमचे दोन गेस्ट आसात. पयली प्रकाश कामत जे स्पेशल कॉरेस्पॉन्डंट जावन आसात द हिंदूचे, आनी दुसरे गेस्ट आमचे परेश प्रभू जे एडिटर आसात नवप्रभाचे. तर वेलकम टू जर्नल स्पीक प्रकाश बाब, परेश बाब. आनी आयची ह्या टॉपिकाचेर इलेक्शन्स आनी मिडिया जे टॉपिकांतलो एक हाफ आमचे मुखार आसा, म्हणजे प्रकाश बाब आनी परेश बाब हे मिडियाचे पार्ट जावन आसात. तर प्रकाश बाब, इलेक्शन्स आणि मीडिया म्हणले त्या बरोबर तुमचो रोल आणि इलेक्शन्स इन जनरल, म्हणजे पॉलिटिकल पार्टीज, कॅन्डिडेट्स, इलेक्शन कमिशन इन जनरल, हाजे बद्दल एक तुमकां कितें सांगन दिसता? पयलीं आमच्या देशात ज्यो वेंचणुको जातात त्यो पिपल्स रिप्रेझेंटेशन एक्ट, कित्याक आमी रिप्रेझेंटेटीव डेमोक्रेसी आसा, ताका लागून लोकप्रतिनिधित्व कायद्या सकयल वेंचणुको जातात. म्हणटकर आमच्या वेंचणुकेक एक अंपायर जाय, तो आमचें इलेक्शन कमिशन. आनीक सरकारी म्हणजे सत्तारूढ पक्ष आसता, विरोधी पक्ष आसता. आनी कितें अपेक्षा आसा, सत्तारूढ आशिल्ले तांणी आपलो कार्यक्रम मांडचो, विरोधकाचेर टिका करची, आपणें कितें केलां, कितें करूंक सोदता तें लोकांक सांगचें. विरोधकांनी सरकाराचेर टिका करची आनी एक हेल्दी वातावरणांत आपलो कार्यक्रम, आपलो मॅनिफेस्टो घेवन तांणी कॅन्डिडेट उबे करचे आनी लोकां मुखार निवडणुकीक वचचें आनीक मतां मागची. असो हो प्रोसेस. पण अनफॉर्च्युनेटली कितें जालां, आमचे लोकशाहीत आमच्यो ज्यो वेंचणुको जातात, आमचें जें राजकारण चलता तें सत्तेंतल्यान पयसो जोडप आनी पयशांतल्यान परत सत्तेर वचप, अशें पयशाचें विशयच सर्कल जालां. तातूंत क्रिमिनल म्हणजे गुन्यांवकारी लोक विनेबिलिटीच्या नांवान पक्षांनी, राजकीय पक्षांनी सगळ्यांनी मेळत तसले कॅन्डिडेट उबे करप, पयशाच्या हाजेर नाड्यार जिखपी, मागीर करप्ट लोक, गिल्टी हातूंक म्हणजे सापडिल्ले क्रिमिनल लोक, अशे सगळे लोक हे हातूंत आयिल्ल्या कारणान हे फक्त खंयच्याय परिस्थिती इलेक्शन जिखप, खंयच्याय मार्गांनी इलेक्शन जिखप, कॅन्डिडेट लोकांक ब्रायब करप, लोकांक सरकार सत्तारूढ पक्ष आसत जाल्यार ऐन वेळार इतले 5 वर्सां तुमी कितें करतात ते सोडून ऐन वेळार स्किमी दिवप किंवा जॉब दिवप, फाटले डेटींनी जॉब दिवप, अश्यो जेन्ना गोश्टी घडटात तेन्ना इलेक्शन कमिशनाक दोनी सगळे पक्षाक लेवल प्लेईंग फील्ड म्हणजे सगळ्यांक समान संदीन ती निवडणूक लडपाक जें कितें एक नॉर्म दवरला ताका आचारसंहिता म्हणटा. हे आचारसंहिते प्रमाणे तो एक रेफ्री कसो तो ठरयता की योग्य पद्दतीन हे वेंचणूक जावची. आनी ही वेंचणूक जातना इलेक्शन कमिशनाक मोठो आदार हो मिडियाचो. मिडिया एक अशी स्वतंत्रपणान मिडियान ऑब्जेक्टीव न्यूज दिवची आनीक इम्पार्शियल, फेर अँड फ्री कॉमेंट करचो सगळे गोश्टीचेर, आनी ताजें लोकांक जे तातल्यान जी न्यूज मेळटा, माहिती मेळटा, एनालिसीस मेळटा, तातल्यान लोकांनी विचार करून मतदान करचें, असो हो सगळो एकंदर प्रोसेस. म्हणून मिडियाय महत्वाची, इलेक्शन कमिशन महत्वाचें, आनीक आमचे पळय ते मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट म्हणून केलां ती आचारसंहिता खूब महत्वाची अशें म्हाका दिसता. परेश बाब, मिडियाचो रोल इलेक्शनां म्हणजे इलेक्शनांत आसता न्ही की प्रसार माध्यमां जी आसा ती खंयच्याय समाजाचे संबंध एकंदर हाचेर एक लक्ष दवरप हें एक ताचें कर्तव्य, म्हणजे जें आतां पर्यंत प्रसार माध्यमां करीत आयल्यात. आनी लोकशाही राज्य वेवस्था जी आसता की तातूंत मुख्य म्हणजे प्रसार माध्यमांचेर एक मोठी जबाबदारी आसता की सगळे राजकारणी समज तांचे निरंकुश जाले, सामके कशेय वागपाक लागले, तांचेर एक अंकुश दवरपाचो ही प्रसार माध्यमांचें एक कर्तव्य. आनी कारण समाजा कडेन तांचो सदांच संबंध आसता, समाजाचें एक प्रतिबिंब तातूंतल्यान उमटता, म्हणजे एक दर्पण ताका आमी म्हणटात. म्हणजे समाजान जें कितें घडटा ताचो जेन्ना तुमी हारसो अशें म्हणटात तेन्ना समाजान वायट घडचें न्हय, समाज बऱ्या तरेन सगळे वेवस्था जी आसा आमची लोकशाही वेवस्था जी आसा ती बऱ्या तरेन काम करचें हें दवरपाची जबाबदारी ही प्रसार माध्यमांचेर खूब मोठी आसा. कारण लोकशाहीचो चवथो खांब ताका म्हणटात. पूण पेड न्यूज सारको जेन्ना विशय येता की तेन्ना ही क्रेडिबिलिटी जी आसा, जी विश्वासार्हता जी आसा माध्यमांची तीच पणाक लागिल्ली आसता. आनी तेन्ना खंय तरी जे ह्या माध्यमान काम करतात तांचेर एक व्हडली जबाबदारी येता की हे खंय तरी चुकीच्या दिशेन जर चलना आसत जाल्यार ते सारके वचचे आनी एक देशाक एक बरो म्हणजे खंयच्याय पक्षाचें सरकार आसूं पूण एक बरो राज्यकारभार चलचो, बरे लोकांचें काम जावचें, लोकांचो विकास जावचो, लोकांची खूब अपेक्षा ज्यो आसतात सरकार कडल्यान त्यो सरकार कडेन पावोवच्यो
आणि सरकारांतल्यान गैर गोष्टी थंय येवच्यो न्हय, गुन्हेगारीकरण जावचें न्हय, थंय वायट अनिश्ट प्रवृत्ती येवच्यो न्हय, भ्रश्टाचारी येवचे न्हय, ह्या खातीर सगळी एक नजर दवरप, सातत्यान नजर दवरप, फक्त निवडणुकी पुरती न्ही, की सातत्यान एक अंकुश दवरप ही जबाबदारी पत्रकारांची, प्रसार माध्यमांची आसा अशें म्हाका दिसता. परेश बाब, तुम्ही एक बरे आयडियल असे पिक्चर मांडले प्रसार माध्यमाचे, मिडियमाचे, प्रेसाचे. पण खरी परिस्थिती जर पळयली आमी जाल्यार आतां फॉर एग्जाम्पल पयर युपीचे एक MLA बायल तिका डिस्क्वॉलिफाय केले बिकॉज ऑफ पेड न्यूजा खातीर तिचे बजेट हाजे भायर लिमिटाचे भायर एक्सपेंडिचर केले. आतां तिका एक्च्युअली पेड न्यूज आयली म्हणून पनिश करू ना, तर तिचो एक्सपेंडिचर क्रॉस करून पनिश केले. पण एट द सेम टायम जे न्यूजपेपरान ती पेड न्यूज पब्लीश केली ताजे अगेन्स्ट कितें कार्य हें जालां, एक्शन घेतलो कोणें? हो प्रश्न अजून अनुत्तरीत आसा. समजून घेवपाक जाय पयलीं पेड न्यूज म्हणजे कितें प्रकरण तें. खुबशे लोक विचारता अरे कितें तुमचें तें पेड न्यूज. मिडिया पळय आसा तिणें ताका पयशे घेवपाक म्हणजे ही मिडिया चलपाक, पेपर किंवा इलेक्ट्रॉनीक मिडिया ती चलपा खातीर ताका रिवेन्यू मेळपाची गरज आसा. तंत्रज्ञान वाडलां, पेपराचे खर्च वाडल्या, ते सगळे भागोवन हें चलूंक जाय म्हणून ताका खर्च करपाक रिवेन्यू मेळपाची तजवीज आसा. पण ती मेळयतना जाहिरातीचो एक वेगळो फॉर्मॅट आसा, त्या पद्दतींतल्यान ती मेळोवप. आनी जो आमी जो एडिटोरियल संपादकीय मजकूर म्हणजे लोकांचे महत्वाचो मजकूर जो दितात, इलेक्शन मजकूर हो लोकांचे महत्वाचो मजकूर, तो जो दितात तो स्वतंत्र आसचो, तो पयशांनी आसचो न्ही असो सामको संकेत आसा. आनी हांगा कितें जाता की इलेक्शना वेळार बी की काही कॅन्डिडेट आतां इलेक्शनाचे आमची परिस्थिती सगळ्यांक प्रॉब्लेम खंय आयला, एक क्रिमिनलायझेशन आनी दुसरे पयशाचो वाडटो प्रभाव. म्हणटकर पयशांचो प्रभाव इतलो वाडिल्लो आसा इलेक्शनाक की कॅन्डिडेट किंवा पॉलिटिकल पार्टी हो मजकूरच विकतो दिवन पेपरांतल्यान माणूस सोदता आनी लोकां फोटो सोदता, लोकांचो बुद्धिभेद जाता. जर सगळे भोवतेक चडशे पेपर एक जावन जर अमको जिखता म्हणपा लागले आनी जर ताचे फाटल्यान पयसो उबो आसा दिला म्हणून तो छापता जर आसता जाल्यार वृत्तपत्र किंवा पत्रकाराचें स्वातंत्र्य आनी इंडिपेंडन्स खंय गेलें हो प्रश्न निर्माण जाता. म्हणून इलेक्शन कमिशनान म्हळें की असो जे प्रकार आसा ताज्या आड तांकां एक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली. पण एक्शन घेवपाक मिडियाचेर डायरेक्ट ते घेवंक शकना इलेक्शन कमिशन. म्हणून तांणी कितें केलें की हो जो कोण पळय ज्यो जायरात दिवं जाय आशिल्ली आनी तो जायरात दिनासतना हो मजकूर दितना पयशे फाटल्यानच्यान दिता, ताका ताजो इलेक्शन खर्च पळय आसा तातल्यान ताका तो एड करप. हांगा पळोवंक जाय की इलेक्शन करतना दोन प्रकारे इलेक्शन कमिशन हे इलेक्शन प्रोसेसांत कॅन्डिडेट आनी पार्ट्याचेर नजर दवरूं शकता किंवा तांकां हें आडावंक शकता बेजबाबदार वागतात तेन्ना. एक पार्ट्याक ती भंय घालता की तुमचे पळय जी नोंदणी आसा ती रद्द करतली म्हणून गैरवागशा जाल्यार. आनी कॅन्डिडेटां भंय आसता की तांकां आतां गोंयां फॉर एग्जाम्पल आमचे एसेंब्ली 8 लाखाचें हें आसा आमकां खर्चाचें, तें जर लिमीट क्रॉस जालें जाल्यार तुका डिस्क्वॉलिफाय. ती जी कॅन्डिडेट जाल्या तिणें ज्यो जायराती दिवपाच्यो तो मजकूर दिलो हें प्रूव जेन्ना जालें इलेक्शन कमिशना मुखार आनी पयशे दिले म्हणून ते तिगेल्या एड करतकर ते खर्चाचे हाज्या परस लिमिटा भायर गेले आनी ती डिस्क्वॉलिफाय जाली. आतां प्रश्न उरलो जे पेपरांनी तें केल्लें मोठे पेपर तांचें कितें. जर इलेक्शन पेपर एक्चुअली सामील आशिल्ले पेपर सामील आसले शिवाय तें जायना म्हणटकर. पण इलेक्शन कमिशन ताजेर डायरेक्ट एक्शन घेवंक शकना म्हणून तांणी कितें केलां, प्रेस कावन्सील ऑफ इंडिया म्हणून जी पत्रकारांचेर एक हें दवरपाक अधिकारिणी आसा तिका कळयलां, पण तिजे कडेन ताजेर एक्शन घेवपाक कांयच ना. सो अजून इलेक्शन कमिशनान अशें एक शिफारस केल्या सरकाराक की हाजेरय कंट्रोल करपाक मिडियाय जी करता तांचेरय एक्शन करपाक कायद्या बदल एक मॉडेल कोड ऑफ कंडक्ट लागचो. परेश बाब, हे सगळे सेल्फ रेग्युलेटरी, प्रेस कावन्सील ऑफ इंडिया इज अ सेल्फ रेग्युलेटरी बॉडी. आतां सेल्फ रेग्युलेशनांतल्यान जेन्ना कितें जातलें अशें आमकां आशा आसा. पूण आयचे जर गोंयचे जर पेपर पळयले जाल्यार एक कडेन कोणालो तरी अमूक कॅन्डिडेटचो प्रचार आघाडीवर, कोणाले कॅम्पेन इज इन फूल स्विंग अशी येता. इज दीस नॉट पेड न्यूज? ह्या विशया कडेन एक व्यापक मातशें हातून पळयता. म्हणजे कशें आसा की पेड न्यूज आतां हांणी जशें सांगलें की जे उमलेश यादव तांणी उल्लेख केलो की त्या बायलेन 2 हिंदी पेपरांक हें दिलें म्हणजे आपल्याक जाय तश्यो बातम्यो छापून हाडल्यो. आनी कशें आसता पेपरांनी न्ही एक फरक केल्लो आसता की जायरात खंयची आनी मजकूर खंयचो. म्हणजे पेपराची क्रेडिबिलिटी जी आसता ती संपादकीय मजकुराचेर आसता. म्हणजे अग्रलेख जावं तातले एनालिसीस जावं बातम्यो जावं ताचेर त्या पेपराची विश्वासार्हता जी आसा ती थारता. आनी जायरात जी आसता ती पयशे दिवन दिल्ली आसता ती कळची हाचे खातीर एक वेगळी वेवस्था आसता. प्रत्येक पानाची रचना जर पळयत जायरात आमकां वळखूंक कळटा खंयची आसा ती आनी बातमी वळखूंक कळटा.
पूण जेन्ना बातम्योच पयशे घेवन जेन्ना दिल्यो वतात तेन्ना हो फरक उरना. थंय खंयच घाल्लें नासता की ही जायरात म्हणून. थंय वाचकाची फसवणूक जाता. म्हणजे पेड न्यूजचो जो विशय जो आसा न्ही हो मुख्यतः प्रसार माध्यमांची जी एक हें आसा की कर्तव्य जे आसा आनी एक विश्वासार्हता जी आसा ताचे कडेन थेट संबंध ताचो वता. नाही पण पेड न्यूज हो एक भाग झाला. ऍट द सेम टाइम हांव म्हणटा त्यो बातम्यो अश्यो की वेदर इट हॅज बीन पेड फॉर ऑर नॉट इज डिफरंट. पूण अमूक कॅन्डिडेटाचे फेवरेबल कॅम्पेन चालू आहा, 5 दीस कंटिन्युअस ते छापले, सगळेच पेपर ते छापतात. जे जाग्यार पेमेंटाचो प्रश्न ना, म्हणजे इलेक्शन कमिशन एक खर्चाचो लिमिटाचो प्रश्न ना, पण पेपरान हेही पळोवपाक जाय न्ही की बाबा एकच कॅन्डिडेटाक बुस्ट करप. सादी न्यूज हांव तेच म्हणटालो की विश्वासार्हते कडेन हो संबंध आशिल्ल्या कारणान एक अपेक्षा जी आसता पेपरां कडल्यान की तटस्थता, निष्पक्ष आसप ताणें, खंयची कोणाची सायड घेवप ना, आनी एक आदर्श जो हें आसा पत्रकारितेचो की तातूंत हेंच आसा की सगळ्यांक समान संदी, म्हणजे नाण्याची दोनूय ज्यो बाजू ताचेच कडेन येता हांव फुडें की हातूंत हो हें पाळो वचना. हो जो संकेत जो आसा की दोनूय बाजू दिवप आनी खंयच्या तरी एकाच उमेदवाराक जेन्ना प्रोजेक्ट करपी हे वता, हाची अनेक कारणां आसात. एक म्हणजे वर्तमानपत्रांची मालकी जी आसा आयची, आयज हांणी जो खर्चाचो उल्लेख केलो, अनेक राजकारणी तातूंत डायरेक्टली इन्वॉल्व आसा, अनेक राजकारणी आसात, उद्योगपती आसात. म्हणजे जो मालक जो आसता ताची एक कितें एक पॉलिसी आसता आनी त्या प्रमाणे ते पेपर चलता. तांचे कांय चुकीचें आसा हांव म्हणचो ना, कारण शेवटी ते धर्मादाय हें न्ही, कारण एक ताचो एक कितें तरी कमर्शियल हें आसूंक शकता. पूण वाचकां कडेन जेन्ना तुमची बांदिलकी जी आसता ती खूब म्हत्वाची, कारण ती जेन्ना सोडली वता आनी पयशा खातीर सबंद वाचकाकूच फसयलो वता तेन्ना खंय तरी तें खूब धोकादायक आनी ताचेर अंकुश जातलो. हांणी जशें म्हळें की इलेक्शन कमिशनान प्रेस कावन्सिलाक हें केलें, आनी प्रेस कावन्सील ही म्हणजे स्वयंशिस्त जी आसा ताचेर तांचो भर आसा आनी हें आवश्यक आसा की हाचेर अशें न्ही की फाल्यां प्रेस कावन्सिलान कायदो केलो आनी वृत्तपत्रांक ते हातूंत जर चपकुलान जर हाडले ते बरोबर जावचें ना अशें म्हाका दिसता. म्हणजे पेड न्यूजचो विशय गंभीर आसाच, पूण त्याच बरोबर वर्तमानपत्रांची जी स्वायत्तता जी आसा, जी स्वातंत्र्य जें आसा न्ही तें टिकोवचें पडटलें. स्वयंशिस्त होच ताचेर उपाय अशें म्हाका दिसता. पूण हाजेर कितें आसा की समज एक इलेक्शन फॉर एक्झाम्पल एमर्जन्सी नंतर जी इलेक्शन जाल्ली तेन्ना मिडिया हॅड टेकन अ व्हेरी क्लियर रोल की हे गव्हर्मेंटाक हे पार्टीक परती सरकार करपाक जायना आनी असो रोल घेतिल्लो. इज दॅट ऑल्सो वॅलीड? इज दॅट रोल ऑल्सो? न्ही, कितें जाता 2-3 गोश्टी पळोवपाक जाय. एक न्ही एक पब्लीक मूड म्हणून आसता आनी ताजे ब्रॉड विचार जावपाक जाय. तेन्ना कितें जाल्लें, इमर्जन्सी येवन एक प्रकारे लोकांचें जें स्वातंत्र्य आसा ताजेर एक घालो सरकारान घालो अशें एक वातावरण जाल्लें. तेन्ना एक वातावरणाचो भाग म्हणून एक कंप्लीट तरान एक नवो हें जावची, तयारी जावची देशात अशें एक वातावरण जाल्लें. तातूंत मिडियांनी हें केल्लें, उबारून धरिल्लो तो विचार. प्रकाश भाऊ, आमकां एक शॉर्ट ब्रेक घेवची पडटा. हे ब्रेक जाता वी विल कम बॅक टू दीस व्हेरी इंटरेस्टिंग आफ्टर एमर्जन्सी प्रेस स्टान्स. तर विल कम बॅक इन अ शॉर्ट टाइम. कीप वॉचिंग जर्नो स्पीक.